प्रेजेंट आम्ही म्हापसा ग्रीन पार्कासून जो हे आहा सर्विस रोड आहा टुवर्ड्स टू करसवाडा त्या रोडाचेर एक चलये मनशेचेर अटॅक जाल्लो आसा आणि एका तेच्यात बॉयफ्रेंडान खंय वार केला तेजे तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर रगतूय पडलेले आसा आणि तो पवळा खंय अशफाक शेख म्हणून सो चेडवाक आतां घेवन हॉस्पिटलान वयता डिस्ट्रिक्टान सो हांगासर पुलिसूय आसा पुलीस येयल्ली आहा घटनास्थळाचेर सो आमकां जे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें त्या प्रमाणे आमी घटनास्थळार येयला तुम्ही पळया हांगासर अशें ह्या इतर वारदात्यो जावपाक लागल्या म्हापसा सारक्या रोडांचेर आणि तेजो ब्लड पळयात हांगासर पडलेलो आहा सगळो तो चेडवाक खूब मारलेले आसा भरपूर ब्लडाचे आहा पांयाकूय लागलेले आहा तेज्या आणि तकली फुटलेली आसा म्हणजे तेजे जवळ तकलेचे हाड जे आसा ते फुटलेले आसा म्हणजे ताका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेल्ले आसा सो अशें आतां घटना हांगासर जावपाक लागलेली आसा। आज म्हाका एक कॉल आयलो बींग एज अ NGO की एक चेडवाचेर अटॅक जाल्लो आहा तकली फोडलेली आसा आनी रक्तान व्हांवता म्हणजे ओके सो तूं मातशें अर्जंट यो बेगीन यो आणि जे सर्विस रोड आसा गिरी साकून ते करसवाडा रोड वयता तो थंयसर यो आनी थंयसर ते चेडवाक मातशें हेल्प कर म्हणून सो त्या प्रमाणे हांव धांवन आयलें पळय जाल्यार तशें एम्बुलन्स प्रेजेंट पयलींच आशिल्ली आनी ते चेडवाची ट्रिटमेंट चालू आसली तेन्ना सकयल रस्त्याचेर रगत पडला आनी तेजें अख्खें व्हांवतलें हांवें ताका विचारलें चेडवा नांव कितें खंयसरलें तूं आनी त्या भुरग्याचें नांव सो चेडवाचें नांव तेणें आपूण सांगलें सो हांव डिस्क्लोज करूं शकना चेडवाचें नांव तशेंच चेड्याचें नांव तेणें अशफाक शेख सांगलां जो हो भुरगो वास्कोचो आसा नीव वाड्या वयलो आणि चलयेन सांगलें कितें खंयच्या तरी चेडवाक मेळपाक म्हणजे ते कोण तेजे फ्रेंड आसा पळय तेजें घर दाखय म्हणजे ताका ते हांगासर घेवन येयलो खंय वास्को साकून ते म्हापसा मेरेन आनी तें घर ताका सांगपाक कळना दिसता चुकलें खंय तरी घुसपाटल्यान तेणें काडला तो खंय तेजे पानो काडून मारलो जो म्हाका दिसता लिवर पानो म्हणटा तो काडून मारला तो तकलेचो फोडला तो पळो आनी गाडी घेवन तेजो मोबायल बीन घेवन सगळो पळलो आसा। कितें जालें सो घटना म्हाकाय खबर ना कित्याक म्हाका आपयला तेजे पयलीं ही घटना घडलेली आसा की ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आतां 4:30 हांव सांगूं शकना टायम कित्याक सांग म्हाका खबर ना सो 4:45 दरम्यान म्हटल्यार आतां ही वजर 4:30 ती 5:45 दरम्यान ती घडल्या। खंयची म्हणून ती दोगांय वास्कोची सो ज्या प्रमाणे चेडवान इन्फॉर्मेशन दिला ताका 7 स्टिचीस पडल्या म्हणटा डॉक्टर आनी आतां एका रिफर गेला GMC वास्कोच्यान ह्या सायडीक येयलेली हय वास्कोच्यान ह्या सायडीन फक्त करसवाड्या काँट्री खंयचे फ्रेंड आसा ते फ्रेंडाचें घर दाखय म्हणजे ताका हाडलेलें हांगासर कितें तेंचे दोगूय बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड म्हणटात कितें पण जरी बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड जाली सुद्दां जाल्यार अशें मारप ही येदी व्हडली वारदात जावप म्हणजे भयानक फाल्यां थंयसून हाडटले आनीक खंय मारतले आतां एक ज्युरिडिक्शन चेंज जालें वास्को खंय उरलें आनी म्हापसा खंय उरलें अशी जर चेडवांक हाडून तुमी अफेरांनी जर हाडून अशी जर मारता जाल्यार फाल्यां कितेंय घडोवंक शकता। कशी येयलेली खंय ती 4 व्हिलर येयला म्हणून हय कितें पळोवलो कितें मारला ते पानो म्हणटा बील पानो घेतली आनी मागीर तो स्पॉटार येयलो स्पॉटार तो पळोवलो गाडी तेजो मोबायल हेचो मोबायल घेवन बीन खंय पळोवला तेजे कडेन जर घरांत सुद्दां जर फोन मारतले जाल्यार तेजे कडेन फोन नंबर ना तेणें कोणा फ्रेंडाक एका आपोवन हाडला तेच्या सेक्युरिटीन खंय कामाक आसा सो त्या प्रमाणे चलता आतां ताका रिफर गेलो हय रिफर केला एका आमच्या GMC गोवा मेडिकल कॉलेजीन ते ताका बरें फुटला तेजे आनी अख्खे कपडे रक्तान भरलेले आसा तशेंच रस्त्याचेरूय रगत खूब भरलेलें आसा।